10 पावटी मग उदक वयता गेले बाबू नळ सोडटा गेले उदकच येयना साडे सकाळी उदक गेला इतले अर्द वरांनी परत गेले आमी करपाचें कित्याक आयुष्यात आमकां अशें घडोवंक ना म्हणजे आतां अशें घडटा पण पाणी सोडटा खंयचें आसला टाकी उदकच पडना अरे टाकी तो खुर्ची तापया मागीर तर कित्याक पाणी सोडटा तो कित्याक उदक चडना म्हणटा उदक टाकीत पडना मे महिन्यात उदक पडना पावसातय पडना गिमाते पडना मे म्हयन्याक सुकता आता पावसाचें उदक पडना आता तुम्ही मेळपा येयल्ले न्ही हांगासर हांगा येयल्ले न्ही तुमकां कितें सांगलां आतां जैन कितें जालें कितें सांगलें आमी सॉल्व करता कितें टाकयो भरना हे वाटी ते वाटी ते वाटी घालून कितें करता हांवें सांगलें पण आज पावस उदक मेळोंक आजच्या दिसांत फाल्यां परत येतलो आता म्हयनो जालो उदक ना। फोंडा शांतीनगर दुर्भाटांतल्या लोकांनी उदका पुरवण खात्याच्या सहाय्यक अभियंत्याक घेराव घालो। सुमार म्हयनोभर उदकाचो खर उणाव आसा अशें सांगून निशेध केलो। नेमान उदका पुरवण बेगोबेग सुरू करपाची मागणी थळाव्यांनी केल्या। निशेधा उपरांत खात्यान आयच्यान उदका पुरवण सुरू करतले अशें आश्वासन दिलें खरें, पूण लोकांक सुटावो मेळटलो काय पावसांत लोकांचे हाल जातले? फुल प्रेशरान उदक द्या डेली कितें येता रातचे 12-12:30 उदक येता ना सकाळी 5 बंद जाता म्हणजे लोक सदांच न्हीद सोडून कशे करतले कामाक वचचे लोक आसता सगळे कामाक रातचे मी जागरण करून दुसरीच बी त्रास जाता आनी आमचे रिक्वेस्ट कितें आसा एक दिवस फुल प्रेशरान उदक दिया आमकां नेक्स्ट एक दीस सोडून अल्टरनेट मागीर थर्ड डे द्या तेजून कितें जातलें सगळे लोकांक उदक बी मेळटलें आनी त्रासय जावचो ना सरी रावता एक वर्स अशें प्रॉब्लेम कळ्ळें आतां हे 3 म्हयन्यांक असो प्रॉब्लेम जाला की आमकां तर आतां आमची टाकी भराकीत ना एक दीस टाकीच भरना एक दीस सोडून येता देव बीन 2:00, 2:30, 3:00 उठोन उदक भरचें पडटा सदांच उठोन कशें भरतलें आमी 3:00, 2:00 उठोन एक दीस सोडून जर बाबा तुमी दिसाचें आमकां दिया प्रेशरान आतां आमचे ते कोण दुसरी लायन आसा तांकां फूल प्रेशर म्हणजे भेदभाव कित्याक हो तांकां डेली आसता आमकां एक दीस सोडून आनी म्हणटा आमकां एक दीस सोडून दिया प्रेशर ना न्हू गव्हर्मेंटा बाबा मे म्हयनो आमी समजूंक शकता पूण एक दीस सोडून दिसाचो प्रेशरार दिया आमकां रातचे उठोन तुमी त्रास करनाका लोकांक। फोंडेकारांनी उदका पुरवण खात्यांत वचून सहाय्यक अभियंते काशीनाथ सराफाक वाठारांत पिवपाच्या उदकाचो बरोच तेंप उणाव आशिल्ल्यान घेराव घालो। सुमार म्हयनो जावन रातच्या वेळार फक्त 1 ते 2 वरां उदकाची पुरवण सारकें उदक मेळना आनी ताका लागून कुटुंबाक खर त्रास जातात असो आरोप फोंडेकारांनी केला। तांकां 3 म्हयने जाले खूब उदकाचो त्रास जाला उदक प्रेशरान येना रातचे 2:00-3:00 उदक येता आनी ते प्रेशरान येना टाकी भरना म्हणजे तांकां खूब लोकांक त्रास जाले कशेंच म्हाका दिसता सपनाक एक टावनात थंय असो इश्यू आशिल्लो सो आज आमी काशीनाथ सराफाक मेळ्ळे आनी ताणें आमकां सांगलां एश्युरन्स दिलो की आज तांकां उदक आमी सोडटले आनी ताणें प्रपोजलूय सांगलें 2 प्रपोजल आमचे कडेन दिला ताणें इस्टिमेटूय केला ते आमी प्रपोजल ऑनरेबल मिनिस्टर जे वॉटर सप्लायचे आसा सुभाष सरदेसाय हांकां आमी मेळटले आनी तेंचे बेगीचे बेगीन तेंची प्रायोरिटी घेवन ते दोनूय जे आनंदान सांगलां रेजोल्युशन जे आमी टाकी घालपाक ते कळ्यान ते टाकी आमी घालपाक रेजोल्युशन घेतला ते रेजोल्युशन हाडून दितले आनी ते एस्टिमेट बेगीन करून थंय टाकी आनी शांतीनगरांनी एक टाकी सो हे दिल्या कारणान एक तर दुर्गाबाट एरियांत सगळे उदकाचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो आनी सगळ्याक सोपना टावन आसूं दुर्गाबाट आसूं तळ्या आसूं सगळ्याक उदक सुरळीत मेळटलें सो हे 2 प्रपोजल ताणें सांगला आनी आज ताणें सांगला की एश्युरन्स दिला की आज तळ्या दुर्गाबाटान प्रेशरान उदक येतलें आनी आज ते उदक सोडटलें। निशेधाक जाप दितना सहाय्यक अभियंतो काशीनाथ सराफ हांणी आयच्यान नेमान उदका पुरवण परतून सुरू जातली अशें थंयच्या लोकांक आश्वासन दिलें, पूण अशे तरेचे प्रश्न परतून येवचे न्हय म्हणून कायमस्वरुपी उपाय सुनिश्चित करचो असो उलो थंयच्या लोकांनी खात्याक मारला। प्रयत्न करता आमी चालू आसा करतात आनी जाता तितले बेगीन सोल्युशनूय काडटात आयच्यान उदक येतलें फुल प्रायस गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।